प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एक घडी आमचे दोळे दंपया. मगळा बापा, तुका आज अर्घ दिता आमी. आमकां तुवें हांगा सांगाता हाडलें. तुजें उतर आयकूंक, तुज्या उतरा प्रमाणे आमी आमच्या जिवनांत कशें चलचें म्हणलें तूं आमकां शिकयते आसाय. ही आमची दुसऱ्या दिसाची रितीर जावन आसा. तूं येदोळ म्हणसर आमकां बऱ्या रितीन चलयलाय. सर्व खंयचेय डिस्टर्बन्स नासतना आमकां तुवें चलयल्याक तुका अर्गां दिता बापा. तशेंच आतां हांव कितें उलोवंक आसा हें हांव म्हाकाच तुका समर्पिता. पवित्रत्म्या, तूं सगळो म्हजो कंट्रोल काने, म्हजो ताळो. हांव कितें उलयतां तें तुजें उतर आसूं दी. त्या खातीर बापा तुका अर्गां दिता. हें मागणें करता जेजूच्या नांवी. आमेन, आमेन, आमेन. आमकां देवान संवसार, सर्ग आनी सक्कड आमकां रचून दिलें. वैगी आमकां पयलें मनशांक रचलें गी संवसार रचलो. संवसार रचलो. संवसार कित्याक रचलो पयलें? संवसार कित्याक रचलो? आं, मनशाक जिवंक. कित्याक म्हळ्यार मनशाक कुडींत देवान रचलो, आत्म्यान रचलो. तशें संवसारान जियोंक कूड दिली. वैगी आतां कुडीन जियेचें जाल्यार कुडीक थोड्यो गरजो आसात. आमकां तें जायचें, हें जायचें, आमकां फॅसिलिटीज जायचे. फॅसिलिटीज नासतना आमची कूड आमकां संवसारान जिवंक जायना. त्या खातीर हर एक आमकां देवान रचून आमकां संवसाराक धाडलें. वैगी वय तरी आमकां आतां जेनेसीस 1:28 काडया ब्रदर. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वीचेर चलयतल्या सर जियेतल्या सर मनसतीचेर अधिकार चलया. प्रेज गॉड. सकयल करा ब्रदर. ओके. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो. कोणाक दिलो? मनशाक आशिर्वाद दिलो. मनशाक रचलें, ताचे उपरांत आशिर्वाद दिलो. आनी पृथ्वी वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी तुमचे अधीन हाडा. दर्याच्या मासलेचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जियेतल्या ब्रदर वयर जियेतल्या सर्व मनजातीचेर अधिकार चलया. तरी आमकां सर्व रचून आमच्या अधिकाराक दिल्यो की देवान अधिकार ताणें दवरलो, मनशांक दिलो. तरी आतां तुमचे थंय एक समस्या जातना, नाजाल्यार तुमकां एक दुख येतना एका मनशान, ते दाळा तुमी काले म्हणटात देवाक. आं, दूख जाता, दूख भोगता वय. पूण आमी काले म्हणटा, देवा तूं हें पळयना हिंगे म्हूण. वय गे. पूण देवान आमकां पृथ्वीचेर सक्कड आमकां अधिकार दिलो. पूण मनशांचेर ताणें ताचो अधिकार दवरुना. ताणें कालें केलें, आमकां स्वतंत्र दिलो. ती स्वतंत्राय आमी कालें केलें. आमी कशी वगडायली स्वतंत्राय? आदाव येव दोगांय आविधेयपणान गेली, देवाच्या बसवणेचेर रावोना.
वैगी देव तांकां सदां येवन मेळटलो, रेगुलर म्हूण येत, रेगुलर येवन तांकां मेळटलो, उलयतलो सक्कळी. पूण केदाळा तांणी पाताक आदारलें, त्या दाळा तांणी कालें केलें, देवातावन लिपली. कित्याक लिपली न्ही? नाही होगडायलें वय, पूण लिपली कित्याक? देवाच्या विधेयपणाक आड गेली ती. वैगी त्या दाळा देव पवित्र म्हूण गोत्ता तांकां, देव तांचो मस्त मोग करताय म्हूण गोत्ता. आतां एग्जाम्पल, आमच्या घरा भुरगीं आसात, नाजाल्यार आमी भुरगीं आसल्या पयल्या. वैगी आमी खंयची चूक केल्ली जाल्यार, नाजाल्यार आमच्या भुरग्यांनी खंयली चूक केली जाल्यार आमी आमच्या वडिलां तावन लिपयताले वगी, वय न्हय? आमी केदाळा आमी पाताक करता, आमी उजवाडांत आशिल्लीं मनशां आमी काळोखाक वेता. देवाच्या मोगान तावन आमी मेकळे जाता आनी देवाच्या संबंदांतावन तुटता. वैगी तरी आतां आमकां देवाच्या संबंदांतावन तुटचें रिजन कालें. आमी देवाच्या संबंदांतावन तुटची तली वस्त कालें, पाताक. प्रेज गॉड. आतां पाताक म्हळ्यार कालें, पाताक म्हळ्यार कालें देवाच्या उतरा विरोध आमी कार्यां करची. देवाच्या उतरां विरोध आमी कार्यां करची, देवाच्या कुशे विरोध आमी कार्यां करची. तरी ताचे वरनी पयलें, पातकाच्या पयलें आनी एक पाताक आसा थंय, कालें तें. पातकाक जल्म दिवचे तले एक वस्त आसा, कालें तें. देवसार न्हय, ताळण्यो. प्रेज गॉड. ताळण्यो म्हळ्यार कालें. आतां आं करून नजो आसलें करचें तें पाताक. ताळण्यो म्हळ्यार कालें. मतीक चिंचें. ताका एक डेफिनेशन सांगचें जाल्यार एप्लायींग प्रेशर, बॅड प्रेशर ऑन अवर मायंड. ओके, आमच्या मतीक नकारात्मक प्रेशर येवच्याक आमी ताळण्यो म्हणटा. नकारात्मक प्रेशर आमी केदाळाक कान घेवन तो आमी क्रिया करता, तें पाताक जावन आसा. पैगी तरी आतां पाताक केल्या उपरांत कालें जाता आमकां. आं आं आतां पाताक जालें. ओके, आतां पातकां म्हळ्यार कालें. पाताक एक आनी पातकां मुस्तुगी. आं पातकां म्हळ्यार कालें, पाताक म्हळ्यार कालें. पाताक म्हळ्यार तुमी ताळण्यो आसल्यो त्यो तुमी कार्यरुपाक घालतात पाताक. आं फळां ते माईक आसा गे ब्रदर. ओके ओके, सांगा सिस्टर. कालें
पाताक मूळ रूट म्हणटात वय, आनी fruit. फ्रूट वय न्ही पातका म्हळ्यार फ्रूट फ्रूट ताची ताची ताचे वयर आमी कितेंय अनुभव करता ताचें फलितांश पातकाचें फलितांश आमकां पातकां पातकां त्या खातीर देव पातकांक कांटळटा पूण पातक्याक कांटळना. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आमी सर्व एक नाल्यार एका रितीन आमी पातकां करता वय गे, पूण आमकां देव केदाळय कांटळना, मनशाक कांटळना. मनीस पातका वरवीं काळोखाक वेता, लिपोवंक वेता. आतां एग्जाम्पल तुमकां आतां सांगलें, भुरगीं कालें मिस्टेक केल्यार आवय बापाय कळटा म्हणून ते लिपयतात आनी तांचे एक्टिविटीज आनी ती नॉर्मल आसनान. पळया तुमी भुरगीं केदाळाय एक मिस्टेक करता जाल्यार व्हडांक तांकां फेस करूंक जायना, बेरिकता. पाताक म्हळ्यारच बे. केदाळा आमी देवाच्या विरोध उलयता, देवाच्या शब्दाच्या विरोध आमी करता, तेदाळात आमच्या भितर बेरिकता. त्या बिया वरवीं मस्त जाणां पातका वयर पाताक करून रॉंग डिसिशनां कान घेवन आपलो जीव वगडायल्लो आसा. आमी आमच्या समाजांत पळयता. कित्याक म्हळ्यार आमी आमच्या भुरग्यांक आमी फेस करूंक आमी शिकयना. म्हळ्यार खंयचेय आतां एक रॉंग तांणी केलां जाल्यार तांकां तें आमी करेक्शन करच्या पयलें. म्हाका एक उडास आसा, म्हज्या व्हडल्या पुताक हांवें सांगलें, तो इल्लो पक्रितालो इस्कॉलान आनी पुरा केदाळे कंप्लेंट येताली. ताका सांगलें हांवें, तूं कितेंय कर, पक्री केल्यारय व्हडना, पूण घरा येवन आसले बरी सांग तुजें तावन कितें जालां. ना जाल्यार व्हडांक ती सूख तिदवंक जायना. आतां आमी संवसारान जियेतना आमकां सुखी तिदविचे पडटात भुरग्यांच्यो वैगी. भुरग्यांक करेक्शन्स करीचे पडटा आमी. पूण देवाची हे दुसऱ्यांत देव तशें आमकां करेक्शनाक म्हणून सांगना. आमी मन बदलाचें. आमी मन बदलोवन आमी देवा सरशीन पाटयेचे. देव तुका आमकां खंयच्याकय फोर्स करिना आनी ताचे खंयचेय नियमां आमचे वयर तापिना. आनी पयलें पोरण्या सोल्ल्यांत आमी नियमांत जियेतल्या वैगी. जेजू येवच्या पयलें जेजू आसता म्हणसरी आमी नियमांतच आसल्या. पूण ती नियमां तातूंत आमी एकय पाळना जाल्यार आमकां नियमशास्त्राचो शिराप म्हणलें लागतलें. पयलें आमकां बेसांवां कशीं मेळटालीं. आतां ओल्ड टेस्टमेंट म्हणचे आमी बेसांवां कशीं मेळटालीं. आमची बेसांवां कशीं वेतालीं. आमी कोणीय मनीस नियमशास्त्राच्या विरोध कितेंय करता ताका शिराप आनी देवाचीं बेसांवां मेळनातलीं. म्हळ्यार तशी एक पातयेनी आसली पयलें. पूण केदाळा जेजू आयलो, जेजून शिकोवन दिली. जेजून आमकां देव कितें आशेता आपल्या भुरग्यां खातीर तित्त शिकोवन दिल्या. ताणें कांय आमकां कश्ट दिवनात. ताणें सगळे कश्ट आमकां मेळनातले बरी ताणें केल्यात.
आतां आमी पातकातावन आमचो संबंद देवातावन पाड जाता वैगी आमी पातकातावन पाटी येता आचे पथकातावन आमी देवातावन पाटी येता पथकां करता आनी देवातावन आमी संबंद तुटयता पूण देव थंयच आसता देव तुवें पथकां केलां म्हणून तुजे कडेन संबंद देव तुटयना वैगी त्या खातीर आमी आतां एक वापर आमी काडया प्रोडिगल सन लूक 15:11 ब्रदर हांव तुमकां सांगता ना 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 प्रोडिगल लूक 15:11 उपरांत ही वापर ही एकच वांजेलिस्तान बरयल्या दुसऱ्या वांजेलान ना तुका दुसऱ्यो वापर जाल्यार आमकां मेळटात पूण ही वापर एकच वांजेलिस्तान लुकाच्या अंतू अध्यायान मात्र आसा ही सो वाचतात गे उपरांत तो सांगी लागलो एकल्या पुताक दोग पूत आसले एकल्या मनशाक दोग पूत आसले एकल्या मनशाक दोग पूत आसले ताचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें बाबा म्हज्या वांट्याक येवचे आसतीसो हिसो म्हाका दी आनी बापायक तांकां आस्त वांटून दिली प्रेज गॉड ब्रदर सकयल आतां ही वापर वैगी आनी तूं हे वापरांत आसा पळय मस्त इम्पॉर्टंट म्हळ्यार देव आमकां मनशां कडेन कशें आमी पथकांत आसा जाल्यार आमी देवा सरशीन पाटी येतना कशें आमकां ट्रीट करता म्हणलें एक आनी तूं सविस्तर जावन दिला एकल्या मनशाक दोग पूत आसले तांच्या मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें बाबा म्हज्या वांट्याक येवचो आसतीसो हिस्सो म्हाका दी आनी तूं कोणें आतां दोग पूत आसल्यान धाकट्यान विचारलें वैगी धाकट्यान विचारलें आतां दुदेवांत एक हें आसा ट्रेडिशन आसा व्हडल्या तुका गोत्त आसतलें इज्रायलांत आसली तूं तांकां व्हडल्या पुताक मान चड आनी तांकां वांट्याचो हिस्सोय चड ताका त्या खातीर व्हडल्या पुतान कांय विचारूना आनी तूं धाकट्या पुतान म्हाका म्हजो वांटो दी म्हळें दुदेव केदाळाय तांची आस्त बापय मरता म्हणसर ते वांटेकर दिनातले बापाय सांगात आसताली तांची आस्त ताचे उपरांत मात्र वांटेकरन दिताले आतां बापय आसतनांत बापायक विरोध केलो धाकटो पूत बापय म्हणालो म्हाका वांट्याचो हिस्सो दी कित्याक म्हळ्यार ती आस्त तांची पुर्वजांची तशी त्या खातीर व्हडल्या पुताक चड धाकट्या पुताक उणें तशें तांचें वांटप आसता सो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी म्हळ्यार ताणें ताच्या बापायक आनी ताच्या फॅमिलीक व्हडल्या भावाक ताणें इग्नोर केलें इग्नोर म्हळ्यार संबंद तुटयलो आमी कशें देवा थंय आमी पाताक करतना आमचो संबंद तुटता तशेंच तुटता म्हळ्यार आमी धांवता काळोखाक वैगी तशेंच वय काळोखाक गेलो वयर कर ब्रदर
आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. आतां बापोय कांय उलयलो गी, कांय उलोवना तो. ताची आस्त ताणें पुतान इसारले कुडले ताणें वांटून दिली. कित्याक म्हळ्यार उलयल्यार थंय फॅमिली भितर समस्या जातात वैगी, फॅमिली आनीक सड पुडटा. त्या खातीर ताणें वांटून दिली. नेक्स्ट वाच. चड दीस गेले नान धाकट्या पुतान आपलें आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळिल्लो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत मस्तेन जिवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो. प्रेज गॉड. इल्लें सकयल कर ब्रदर. आतां चड दीस वचोनात वैगी. ताणें आस्त ताणें केदाळा बापाय कडेन आस्त इसारल्या. ताच्या पयल्यांत ताच्या भितर नाका जाल्लें चिंताप आसलें. ती आस्त ताका इकूंकूच जाय आसली आनी त्या इकल्ल्या पयशांनी ताका सगळो संबंद तुटोवन ताणें पयशिल्ल्या गांवाक लागीं न्हय. आतां लागीं कित्याक वचोना तो? आतां लागीं तर रावूं येतालें ताका. हांगाची आस्त इकली वो थंय रावूं येतालें. कित्याक वचोना? कित्याक म्हळ्यार ताच्या बापायक आनी तांच्या कुटुंबाच्या कडेन पुरो संबंद तुटयल्या उपरांत ताच्यो खबरो हांगा येवन जाल्ले. हांव इंडिपेंडंट जालो, हांव कितेंय करूंक जाता, म्हजे कडेन पयशे आसात, हांवें कितेंय करूंक जाता आनी खंयचे व्हडली थिंग्सांत हांव ददोशी आसता म्हणून. आतां ते चड वयर कर ब्रदर. उपरांत थंय मस्तेन जिवन ताणें दुडू पुरो विबाड केलो. आतां पळया, आमचेच भुरगीं नाजाल्यार आमी आतां मुस्ते एग्जाम्पलां घरांत बरें एक फॅमिली वेल सेटल आसतना तसो भुरगो नाजाल्यार त्या घरचो भुरगो कॉलेजीक येता, मस्तेन येता, घरांत हांव पयशे व्हरता म्हळ्यार खंयचीय कारणां दिवन व्हरतात भुरगे वैगी. फ्रेंड सर्कल मस्ती म्हळ्यार अशी आसा, आतांच्या संवसारांत गोत्त आसा तुमकां काल हें पुरो जाता म्हणून. सगळें घरांत हांव व्हरून विबाडतात आनी नाका जाल्ल्या संगतेंत वचोन तांकां पाटी येनातले बरी जाता. तशेंच हाचें प्लॅन तशें आसलें, म्हाका मेळिल्ल्या दुडवान हांवें म्हजो लायफ एन्जॉय करीचें. त्या खातीर ताचे लागीं आसलें. ताचे उपरांत ताणें पुरो विबाड केलें वैगी. ताणें दुडू पुरो मस्तेन जिवन विबाड केलो. ताचे उपरांत ताचे लागीं आसलें सगळें होगडावन सिस्टर इल्लो वयर बसतात. ताचे लागीं आसलें सगळें होगडावन काबार जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेन सांपडलो. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आतां ताचे लागीं आसलें सगळें होगडायलें ताणें. आतां काल जाता पळय, तित्त हें आमच्या हातूंत दवरया. आमचे आतां एक तेत्त एका घरचो भुरगो तो पुरो एन्जॉय करता, सक्कड करता, लास्टाक ताचे कडेन पयशे आसनात. आवय बापायनी दिवचे रावयतात, सक्कड करता. ते दाळा ताचे इश्ट एक दीस 2 दीस तेय दितात. तुवें इतले दीस करशिल्ले न्ही, आमी दिता म्हणून. पूण ताचे उपरांत कालें सण चलतात, कोण्णी ना. एक सुरो जाता जिणयेंत, एक सुरो जावन ताका
कितेंच ताच्या हातान नातले बरी जाता. त्या दाळा तो कालें करता. आतां ह्या वापरींत सिस्टर इल्ले वयर देखून वचून त्या गांवच्या एकल्या भटकारागेर तो कामाक रावलो. ताणें ताका आपल्या शेता भटान दुकराक सोरोंक धाडलो. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. आतां ताका कामा शिवाय दुसरें कितेंच ना. ताणें कामंत करीचें. आतां ताणें काले मनी बिझनेस करीचें जाल्यार ताचे कडेन पयशे आसाचे. आतां ताचे कडेन कांय ना. पुरा खाली जालो आनी एका गांवच्या भटकाराकर तो कामां रावलो. भटकाराकर म्हळ्यार एक्चुली भटकार म्हळ्यार म्हाका हांवें हें केल्ले प्रमाणे ते प्रॉपर्टी आसता तांचे कडेन वस्तू आनी स्पेशली ते खंयचें काम करनात पळय. आतां एग्जाम्पल दुकरांक पोसचें ते करनात पूण तल्या कामाक मात्र तांणी हायर करचें. तशें हाका ताका थंय गेलो आनी ताका दुकरांक मात्र सोरोवंक एक काम दिलें. ताका दुकरांक पळयचें ताणें. आतां पळया केदो व्हडलो मनीस आसलो. खंय तावन खंय पावलो पळया. आपल्या स्वार्था वरवीं आपल्या खोट्या चिंतना वरवीं आपणाक प्रायवेसी म्हळ्यार म्हाका कोणी कंट्रोल करचें नाका. म्हाका म्हज्या बापाय सांगता नाका. हांवेंत सगळें करीचें. म्हजो स्वार्थ म्हळ्यार ताचो स्वार्थ धरून तो पथकान पडलो वैगी. आतां सो सगळें नाश जावन दुकराच्या गुडाक गेलो वैगी. वय सिस्टर इल्ले वयर दुकरांनी खावच्यो सांगोपुनी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना. प्रेज गॉड. आतां दुकराच्या गुडान खालें मेळटा. आं दुकरांनी खावचें मात्र मेळटा. त्या खातीर आतां ताचें काणी दुकराचें काणंत जालें. आतां दुकराच्या गुडांत म्हणटाना ताका न्हिदोंक खंय आसता. कित्याक म्हळ्यार आमी पळयलां. हांव युरोपांत आसुल्लो थंय दुकराचीं फार्मां आसलीं. त्या वेळा थंय दुकरांक कोण पळयता पळय ताका दुकरांच्या थंयत ताका शेड्डा बरी थंयत रावोंक ताणें. कित्याक म्हळ्यार तांकां सेक्युरिटी जायची. ताका म्हणून बरें एकोमोडेशन दिनात. ताणें थंयत रावचें. तशेंच म्हळ्यार माजरांक पळोवंक की तशेंच आसतलें. म्हळ्यार माजरां व्हडल्या यार्डान घालचीं दुकर तशें पुरा व्हडल्या व्हडल्या मनशाचे अले पुरा शॉक्स आसतात. सो तो शेकी ताका बूद आयली. वैगी शेकी बूद येवन ताणें कालें म्हळें. आपणा इतल्या तो म्हणालो म्हज्या बापायच्या घरान कितलेशे सांबाळ्याचे मनीस दोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. प्रेज गॉड. आतां ताच्या बापायच्या घरा मुस्तू जावन आसलें सकड आसलें आनी तो रायाळपणान जियेतलो. पूण हांगा आयल्या उपरांत ताका कांयच खंय आसुल्लो वयर टॉपर आसुल्लो एक मनीस इमिडिएट ताच्या बुदवंतकायेन आपल्यात बुदवंतकाय म्हळ्यार देवाची जन्वाय नाका. देवाचे उतार नाका. आपलीच जानवाय आनी आपणें चिंतलें कितें जाय त्या प्रमाणे करन आपलें जिवीत खंय पावलें पळया. ते जाल्यार ताका कितें जाता. आतां भुकेन वळवळटा. ताचे कडेन कांय खावंक ना. आतां तो व्हडलें व्हडलें बरें बरें खावून आसलो मनीस दुकराचें सांगो खावंक आनी गालें खावंक. आतां दुकराचें कान म्हळ्यार वता न्ही सगळ्यांनी वेस्टच घालचें.
खंयचेय काय आतां एक एक अशे फार्मान पोसतात जाल्यार वेस्टेज घालून आनी कालें करून हांगा पोसतात. फीड घालून पोसचें येवं न्हय. आतां फीड जाल्यार मनशांक खावंक जायना. आतां त्या खातीर तो कालें चिंता. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशीन वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. प्रेज गॉड. सिस्टर सकयल आतां ताका दुसरें ऑप्शन अंत दिसना. चिंता म्हज्या बापायच्या घरा सक्कड म्हाका आसलें. हांवें सगळें होगडायलें. ताची आस्ती कान गेली. सक्कड पिड्ड्यार केलें. आतां म्हजे कडेन कांयच ना. आतां बापायचो उडास आयलो ताका. आमचें जिवीत बऱ्यान आसता, सक्कडी समा आसता, पूण आमच्या स्वार्था वरवीं आमचें डिसिशन खंय मनशाक पावयता पळया. सगळो संवसार आमकां पयशे आसतना, आमचे कडेन पावर आसतना आमकां बरो दिसता. पूण आमचे कडेन कांय नातलें ते दळा आमकां कालें दिसता. आमकां कशें दिसता? आमचे कडेन पयशे ना, रावोंक जागो ना, पोटाक खावंक ना, खंयचेंच ना. खंय पावता आमी? अशेंच आमची कितल्या जाणांची जिवीत खंय खंय पावुल्लें ना गी. आवय बापूय सांगाता नाका आनी घरा आवय बापायचें एडवायज नाका. आवय बापायक सांगनासतना कामां करचीं. लास्टाक आवय बापायकी कळटाना आवय बापाय पुरा तुटतात. पूण अंतू ह्या वपारींत बापायन ताका कितेंच इन्कार करूं ना. केदाळ ताणें आस्त जाय म्हळी, त्या दाळात आस्त दी वांटे केली. तो वेता म्हणालो, ताका कांय म्हणूं ना. ताचे उपरांत कालें जालें. हांव आतांच उठून म्हज्या बापाय सरशीन वेता आनी म्हणटा, बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. प्रेज गॉड. आतां ताणें मन बदलिलें. मन बदलूंचें म्हळ्यार कालें मन परिवर्तन करचें. आमचें चिंता बदलूंचें. पयले आमी चिंता बदली नासतना आमी पथकांत हावन पाटी येता म्हणचें बेश्टें. आमी चिंता बदलूंचें म्हळ्यार कालें पश्चाताप पावचें. प्रेज गॉड. आमी आमच्या जिणी बदलीचे जाल्यार पश्चातापा विने आमी बदलूंक सादच ना. हांव बरो जालां, हांव सक्कडी सामा जालां, पूण म्हज्या कित्याक म्हळ्यार हांव पश्चाताप पावनासतना म्हज्या तोंडांत हांव येवचीं उतरां आनी हांवें करचें कार्य तें देवाच्या विरोध आसता. थोडे सांगतात तो बरो मनीस, तो इल्लो राग येतना मात्र इल्लो नाका जाल्लें उलयता. पळय गे आं पियेवचें सोडया, पियेवचें दुसरीच गजाल, तें आमकां नाका. पूण अशेच मनीस आसात. आतां पळया तुमी बरे ताचे अशें म्हणटात ताका बरो मनीस, बारीक काळज असो बारीक बरो मनीस वय, पूण
राग येतना मात ताचेर शिन रावून वचो कोणी. आतां राग येतना त्या मनशाक उतरां येजे जाल्यार ताच्या भितर नातल्लीं उतरां येतात की तो भाड्याक उतरां घेवन सांगता की. त्या खातीर आमी कोणायच्या विशयांत जडजमेंट करचें आसा पळय. आमी म्हणटा आमची व्हडलें विकनेस मनशा सैमाचें सेंटिमेंट्स. आमी एका मनशाक पापी म्हणटा, जोरी म्हणटा आनी ना खालेय म्हणूंक जाता आमकां. त्या खातीर आमी मनशांक जड्ज करूंक आमी न्हय. आमकां सोडवंदार जेजू आयिल्लो, ताणें कश्टांत आशिल्ल्यांक पातकांत आशिल्ल्यांक सगळ्यांक ताणें भायर काडलें पातकांत आनी कश्टांत. कित्याक म्हळ्यार ताणें बरें टिचींग दिल्लें. वैगी बापाचें उतर ताणें आमकां दिल्लें. ताणें कोणायक सांगो ना तो बरो तो पाड तो सांगला ताणें. ताणें सांगिल्लें आसा काले वैजांची गरज ना म्हणून. खाल्याक सांगिल्लें तें पिडेस्तांक मात्र वैजाची गरज, बरें आशिल्ल्यांक वैजाची गरज ना. कित्याक सांगिल्लें ना ताचो अर्थ घालें. म्हळ्यार थोडे बरे आसात थोडे पाड आसात म्हणून गे. कित्याक म्हळ्यार फारिजेव आनी हे आसात पळय चीफ प्रिस्ट आनी पुरा आशिल्ले पळय पयले, ते सगळीं नियमां पाळनाशिल्ले. ते नियमां पाळटना तांणी चिंतचें आशिल्लें आमी करची नियमां लोकांनी पाळीचे. आमी कितें सांगता तें तांणी पाळीचें. पूण जेजूचे सिस्टमंत दुसरी, ताचें प्रोसेस दुसरें. तो कोणायकी ताणें पाड म्हणूना, ताणें कोणायकी बरो म्हणूना. ताणें सगळ्यांक देवाच्या राजांत वेच्या परी ताणें शिकोवन दिल्या. हांव तुमकां जडजमेंट दिवंक येवना म्हणलें जेजून. हांव तुका जड्ज करूंक येवना, नीत करूंक न्ही, नीत करूंक हांव येवना म्हणलें. पूण आमी कालें करता, आमी उतरां सोडिना. एकल्यान कालें केल्यार आत्तां डेंजील ब्रदरान सांगिल्लें, एकल्यान एक विशय सांगल्यार आनी एक मनीस वचून 10 विशय सांगता. ताचें घालें हांव सांगता इतलें इतलें आसा. आमी तातूंत पाड जावचें. जेजून दिल्ली शिकोवन न्हीज जावन आमी आमच्या जिणेंत आमी पाळूंक पाळिना. आमी सवयेचे क्रिस्तांव जाल्या. आमकां बाप्तिस्म मेळ्ळा, क्रिज्म मेळ्ळा, कुमसारां आसात, कुमगार आसा, मीस आसा, रेतिऱ्यो आसात. पूण आमची जिणी मात्र तशीच आसा. आमच्या जिणेंत काही बदलावन ना. इतलें पुरो आमकां आसून आमी बदलावन जायनासतना तरी आमी खंय आसा. आमी हर एक आमी स्वार्थपणी आमी चिंता. आमचोच स्वार्थ. आमी कोणायकी एक फायनान्शियली हेल्प करता जाल्यार नांव वाचून सांगले कडेन 2000 चड दिता हांव. आमकां संवसारांत नांव जायचें. वय गे मार्बल अर्कांत येता म्हळ्यार 10,000 चड दिवंक तयार आसा आमी. वय गे सिस्टर. पूण देवाचें राज त्या परी काम करना. फिलिपी 4:19 कालें म्हणटा. आमी काडचें नाका. तो ग्रेस्त तरी
आमचे खातीर दुर्बळ जालो. दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर म्हज्या गरजांक उदारपणी पावला. वैगी तरी ताचे कडेन दराळ संपत्ती आहली, ताका सक्कडी करी येते आहलें, पूण ताणें कालें केलें. ताणें कालें केलें. ताणें आसलें सक्कडी ताचो जीव सुमेत आमचे खातीर दिलो. सक्कडी दिलें ताणें आमकां. संवसाराक धाडटाना सक्कड तयार करून दिलें. संवसारांत येदनाच्या गार्डनांत आमकां कांयच करी जें म्हूण नातलें, आमी तें बाग वगडायलें. आमी वगडावन आमची जिणी दुकराच्या गुडांत पावली. पैगी जिजू आयलो, जिजून इतली शिकोवन दिली, सक्कड केलें, जाल्यार आमच्या मतीक वचना. आमच्या मतीक येता गी ब्रदर, आं कित्या वचना? आमी संवसारांत जियेतना आतां आमचें एकच कालें. आमचें संवसारांत बरें नांव जायचें आमचें, आमकां बरीं घरां जायचें, बऱ्यो बऱ्यो गाडयो जायचे, बरें बरें फॅसिलिटी जायचे, आमच्या भुरग्यांक बरें फॅसिलिटी जायचे, आमच्या भुरग्यांक बरें काम जायचें, आमी व्हडलीं मनशां जायचे, आमी थंय इल्ले पयशे दिवचे, हांगा इल्ले पयशे दिवचे, त्या पयशांत आमचें नांव जिजून शिकयल्लें तूं दुसरें आमी करन तसां दुसरें. त्या खातीर आमी सवयेचे क्रिस्तांव म्हणटा. आयतारा दीस आयतार आयल्यार सोनवार आयल्यार फाल्यां मिसा वचूंक, फाल्यां मिसा वचून दुकरामा सोडूंक, दुकरामा साण एक दनपारां गट्ट जेवणांनी जावन बरी एक न्हीद काडन सांजेर एक रावंड मारून आमचो दीस आयतार जालो. आड आमी आतांय कैद्यान जियेता. आतांय आमी नियमान जियेता. आमचो लायफूच आमी नियमा वयर करून गेला. त्या खातीर आमकां ताचे तावन भायर येवंक मस्त कश्ट जातात. आमचें सकाळीं उठून हें काम तें जाल्या उपरांत तें सांजेर जाताना जालें. आमचो आयचो दीस जालो. आयचो एक दीस जाल्यार फाल्यां रातीं चिंतचें परतेक फाल्यांचें कालें करचें. फाल्यां थंय वचूंक, हांगा वचूंक, तें राटावळी वयर राटावळी. पूण जिजूचें उतर येना. कुटुंबांत एक सांगाता मेळोवन बरें उलोवन येना. भुरगीं भुरग्याच्या कुडांत, आवय किचनांत, बापय काम पयशे, लास्टाक टेन्शनां, भुरगीं व्हड जाताना टेन्शन करन पिडा, मागीर डॉक्टरांक पयशे, जावच्या डॉक्टरां फाटल्यान, मागीर कोणेय पक्करन एक देवाचें उतर दिल्यार तें म्हणचें हातूं बरें जाता, तातूं बरें जाता. आमी तशें केल्यार आमचें बरेंपण जाता गी. आमी जिजूचे शिश्य जाता गी, देवाचीं भुरगीं जाता गी.
आमची जिणी अशीच आमी काबार करता राटावळींनी. जेजून आमकां देवान आमकां धाडिल्लें संवसाराक ताची शुभ वार्ता प्रसार करूंक. वैगी पूण आमी आमच्यान कितले बिजी आसा. आमी कालें करता, आमी करता कितें, आमी केलां गी आं आतां सुरू केलां. आतां सुरू केलां म्हळ्यार आमकां आतां देवाचें उतर मेळ्ळें आनी आमी कितें करीचें. देवान आमकां रचयल्लें कित्याक, संवसाराक धाडिल्लें कित्याक, जेजू वरवीं आमी कितें जोडलां तें आमकां शिकोवण्यांत कळीत जालां. कितलो गी लोक खंयची शिकोवन नासतना केद्या व्हडल्या व्हडल्या प्रॉब्लेमांनी सांपडला. आमचें काम आमी तें पळोवन खंय कशें कोणाक आमी ताचे तावन भायर हाडचें म्हणून आमी पळयचें. आमचें काम हें जायचें. त्या दाळा मात्र देवान आमकां मनशा रुपार धाडून संवसारांत ताणें केल्लें मिशन फळादीक जाता. नाजाल्यार आमी संवसाराक आयलो, व्हड जालो, काम केलें, कुटुंब बांदलें गी गुत्तू ना, बांदलें गी तुटलें गी गुत्तू ना. लास्टाक पिडेंत पडलो, नाजाल्यार कालें जालें, कूड गेली, आत्मो खंय गेलो, खंय गेलो आत्मो. त्या खातीर आमचे वयर व्हडली जबाबदारी आसा. आमी चिंतचे नाका की आमी संवसारांत आयिल्ले कुडले, संवसाराच्यो संगत्यो मात्र आमी केल्ले कुडले आमी संवसारांत जैत जोडटा म्हूण. तें सादत ना. संवसारांत जैत जोडिचें जाल्यार आमकां भावार्थ जायचें आनी देवाचें उतर जायचें. आमचे कडेन देवाच्या संपर्कार आमी आसाचे. आतां हांगात आमी वाशया. बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. प्रेज गॉड. बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध पळय. हातूंत आमी कशें पाश्चात्ताप पावचें म्हणून हांगा आसा. आमी केदाळाय आमी कालें करता जाल्यार देवाच्या संगती विरोध आमी फस्ट देवा कडेन सूख मागचें, मागीर त्या मनशां कडेन. कित्याक म्हळ्यार आमी देवा कडेन सूख मागनासतना, आमी देवा कडेन आमचो तो पाश्चात्ताप म्हणलो मनोभाव आमी करिनासतना आमी देवा सरशीन पाटी वचोंक जायना. त्या खातीर बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप धरलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. तो टोटली खालतो जालो, काही ना थंय. तो एकदम झिरोर येवन रावलो. ताचे तावन आनी कांय करूंक सादत ना. ताका 100% गोत्त आसा. पूण एक ताच्या बापाय सरशीन गेल्यार ताका काले मनी जाता म्हणून ताका गोत्त आसा. त्या खातीर तो म्हणटा, तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. म्हाका तूं कामाक बराबरी दवर. आतां बापोय म्हणटा ताचें एक्सपेक्टेशन कशें आसता पुताचें. हांव थंय दुकरा गुडांत आहलो, म्हाका समा रावोंक ना, खाण जेवण ना, तरी हांव म्हज्या बापाय सरशीन म्हजी सूख वळखून आयल्यार
सांबाळासो मनीस म्हणी म्हाका दवरीत म्हणलें चिंताप आसलें वय गिताचें. त्या खातीर ताणें सांबाळासो मनीस मात म्हणून सांगलें. तुजो पूत म्हणून फाटीं काणगे म्हणून सांगूं ना. कित्याक सांगूं ना? कित्याक म्हळ्यार ताणें केल्ल्या सुखी धर्मान, ताणें केल्ल्या पातका धर्मान ताका ताच्या बापाय कडेन उलोवंक धैर्य ना. एका सर्वेंटा बरी येवन ताणें रावचें पडलें. पूण आतां बापायचें काळीज कालें म्हणटा. बापाय कालें म्हणटा. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशीन पाटी भायर सरलो. पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळी सुरसुरलें. धांवोन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. तशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरशी पाटी सरलो. आतां पळया, ताणें लागीं रावून वतलो तो एकदम पयस. पयलें सांगलां तो लागीं रावूं ना, एकदम पयस रावल्लो. तो बापाय सरशीन पाटी येवनूच आसलो. पूत घरांत तावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. तरी आमी पातकां करन देवा तावन संबंद तुटयल्यार आमचो बाप थंयच आसता, आमकां राखोवन आसता. आमी चिंताव आमी तेणें धांवल्यार हेणें धांवल्यार आमी केल्लें पातकां आमी केल्ले सुखी कळनात म्हणून. पूण ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवोन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. दुकराच्या गुडांत आसलेल्या मनशाची उमो घेवंक जाता की ताचें आंग वस्तूर कशें आसता. आं ताचे कडेन तें घाल्लें कितल्या दिसाचें वस्तूर आहलें म्हण ना. आतां आमी आमचो भुरगो तसोच केल्यार आमी वचोन पटलून धरतांकूय आमी कालें करता. आं आमी कालें करता. पटलून धरचें केदाळा पाटी आयल्या उपरांत. पूण तुका ती शिकोवन मेळ्ळ्यार मात्र न्हय. शिकोवन मेळनातल्या मनशाक कालें जाता. आं पयलें फाल्यां तो गेल्लो त्या दीस म्हजें पुरो विबाड करून गेल्लो, म्हाका सगळें विकून गेल्लो. आतां पळय येवनूच आसा, तो येवून दी म्हणटा की ना. आं पूण देवाचें काळीज कशें पळया. आतां बापय म्हळ्यार हांगा देव. देवाचें काळीज कशें पळया. ताणें कितें विबाडल्यार तो पुताक इन्कार करूं ना. ताणें पुताक धांवोन वचून वेंग मारली आनी ताका उमो दिलो. उमो म्हळ्यार कालें. आतां आमी अशें म्हणचे जाल्यार किस काल्या. आमी कोणाक किस दिता? मोगाच्या. पूण आमी आमच्या पुताक तशें केल्लें जाल्यार आमी किस दिता गी ताका बसोवन पयल्लें बस म्हणटा जाल्यार खंय गेल्लोय, कालें केलें, इतले करोड खंय घालय, आतां तुजी गत घालें वय गी. आमी ताची इन्क्वायरी करता, आमी ताची पुरो झडती करता. आनी ताचे वयल्यान तुका कोण संपर्क रावल्ले, तूं खंय आसुल्लोय, तुवें कालें गेलें, क्वेश्चना वयर क्वेश्चना, क्वेश्चना वयर क्वेश्चना. आं माईक दिया. सेजरा
तांकांय तोंड कशें जाप दिवची म्हण तें आसता मतीन वय म्हळ्यार ते कित्याक म्हळ्यार खबर जाता खबर जाता आमी आतां तेंत आमी दुसऱ्यांक पळोवन जियेता त्या खातीर आमी चलवता लायफान आमी तो बायबल म्हणलो बूक देवाच्या उतरांचो बूक तो एक आमकां आरसो आमी केदाळा संवसारांत जियेता आमी कितें करता आमी सांजेर सदांय हांवें आयची दिनाचर्या ह्या उतरां प्रमाणे आसली गी म्हजी ह्या बुका प्रमाणे आसली गी म्हजी हांवें चिंतिची आमी रिकन्सायल करीची ताका रिकन्सायल म्हणटात म्हाका गुर्तू ना ते कोंकणींत वर्ड राजी न्हय रिकन्सायल म्हळ्यार विमर्सो करीची आमी केदाळा विमर्सो करता तेदाळा मात्र आमचें जिवीत करेक्शन करूंक जाता आमी बायल्यांक पळोवन बायल्यांच्या बियान शेजाऱ्यांच्या बियान कुटुंबाचें नांव पाड केलें तें केलें हें केलें म्हणून आमी आमच्या भुरग्यांक प्रत्येक मेंटल टॉर्चर दिवन तांकां रिकवर जायनातले बरी आमी करता आनी मागीर इल्ल्या दिसांनी आमी खंय डॉक्टरा सरशीन गी कावन्सिलिंगाक गी आनी मागण्याक गी खंयचो ब्रदर बरो आसा खंयचो पाद्र्या बरो आसा सगळ्यांनी भोंवता कान घेवन कित्याक म्हळ्यार तें कित्याक जाता म्हळ्यार आवय बापायचोय स्वार्थ आसता संवसारांत आमची मर्याद व्हड आमी आमचें कालें आमकां कितें शेजार कितें सांगता आमच्या कुटुंबाचें कितें सांगतात आमी तें चिंता तें चिंतून आमी भुरग्यां वयर पनिशमेंटा वयर पनिशमेंट घालता आमी भुरग्यांक करेक्शन करूंक आमी सोडिना आमी ताका बरें एडवायस करून आमी भितर हाडिना आमी तांकां आनीकी कश्टार घालता त्या खातीर कितले की भुरगीं डिप्रेशनाक वचून मुस्तुजीनी पाड जावन आसा आमी चिंतचें आमी संवसारांत जियेतना आमचे पयशे आमचे स्टेटस आमची मर्याद आमच्या मार्बला वयर नांव आमच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो आमची फंक्शनां ग्रँड जायचे एकदम 1000 लोकांचें 2000 लोकांचें आमी तातूंत गेल्या आमचें जिवीत तातूंत गेलें सगळी संपत्ती आसलो जेजू संवसारांत येवन एक सिंपल जिणी जियेलो तो ताचे खातीर जियेल्ली दीस ना ताणें सगळ्या मनशा कुळाचें चिंतलें पूण आमी आमच्याच घरच्या विशयी ती चिंतिना थोडे फावटी तरी आमी जेजूच्या शिकवणेर आसांगी आमकां तें एक्सेप्ट करूंक कश्ट मारतात तितले इजिली जायना त्या खातीर आमी केदाळय देवाच्या उतरांत कंटिन्यू आसा जाल्यार मात्र आमचें मायंड रिन्यू जाते आसता एकच दिसान जायना एकच हप्त्यान जायना एकच म्हयन्यान जायना एका वर्सांनी जावचें ना वडोल ब्रदरान सांगलें बरी आमी घडये घडये आमी पडोवन आसता तें पूण आमी करेक्शन करचें आमचे कडेन मनोभाव आसाचे आमी करेक्शनंत करना जाल्यार आमी त्या एरियांत मुखार वचोंक जायना आमकां
त्या एरियांत पोसता आमी. कित्याक म्हळ्यार एक मनशाचें जिवीत म्हळ्यार करेक्शन करचे मस्तू एरिया आसात. आमी चिंता कालें एक दोन पटी रितीर आयकली, 3 पटी रितीर आयकली, टिचींग आयकलें, आमचें सकट सामान जालें, हांव सामान करता बा. ते कंटिन्यू प्रोसेस, ते प्रोसेस नेवर एंडींग. आतां कालें जालें, ताका वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. ताचे उपरांत सिस्टर इल्लो तवळ पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाची आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्हय. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. तवळ पुतान म्हळें, पुतान कालें म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्हय. तो म्हणटा, खुद्द म्हणटा, तो इतलो सरेंडर जालो की तूं म्हाका तुजो पूत म्हूण काणगे नाका, हांव ताका फावो न्हय, हांवें केल्ल्या चुकीक हांव फावो न्हय म्हणटा तो. पूण हांव आमी जाल्यार कालें म्हणटा आल्या. तुवें म्हाका आस्त कित्याक दिल्ली? तुवें दिल्ल्यान हांव पाड जालो. तुवें दिल्ल्यान हांव पयशे पुरो वगडायले, म्हजी जिणी अशी जाली म्हणून. म्हणटात की ना आतांची भुरगीं, काही नाका, एक भुरग्याक तुमी मोबायल दिवन पळया, शिकोंक म्हणून तुमी मोबायल दिया, त्या मोबायलांत हांव कली कामां करतात पळया तुमी. एक पटीन तुमी धरल्यार कालें म्हणटात, तुमीन तिणें काडून दिल्लें, आतां तुमी म्हाकाच काल्याक जोर करतात म्हणटात की. अरे जोर असतात कित्याक म्हळ्यार आमी केदाळे आमची सूक तिदवच्या बदलाक आमी कालतेपण जोडच्या बदलाक आमी प्रत्येक आमी दुसऱ्या वयर घालता आमची मिस्टेक्स. ती आमकां संवय जाल्या. पूण ते करेक्ट करूंक देवाच्या उतरांत मात्र जाता. देवाचें उतर, देवान आमचो कसो मोग केला आनी देवान आमकां कसो पेल्यासो मोग करूंक सांगला, त्या मोगा वरवीं मात्र जाता, ना जाल्यार जायना. आतां तो मोग पुताक कळीत जालो. पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. कित्याक देवाचें म्हणलें ताणें पयलें? ताका कळ्ळें देवाच्या विने कितेंच ना. हे मनशा सैमान एका बापायन बोगसूंक सादत ना, हें तुमी बरोवन दवरा. देवाचें उतर आसा जाल्यार त्या मनशाक बोगसूंचें तो कालें म्हणटात ताका गूण येचे जाल्यार ते देवाच्या उतरार मात. त्या खातीर ताणें सांगलें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. हांव तुजो पूतूच न्हय. कित्याक म्हळ्यार हांवें पुरो लगाडकांड जालो. म्हाका आतां थंय कश्ट आसात, म्हाका आतां खंय रावोंक जायना. हांवें तुज्या कामाच्या मनशा बरी म्हणी हांव रावतलो म्हणून ताचें मायंड पळया तशें आसा. 22 कालें म्हणटा पळय सिस्टर.
आं पुरो. पूण बापाय आपल्या साकराक आपोवन सांगी लागलो, वेग्गी वसा आनी आसल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाण ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पुरो पुरो हय, प्रेज गॉड. पूण बापूय आपल्या साकराक आपोवन सांगी लागलो. ताणें घालें म्हणलें, ताणें कोणाक आपयलें? साकराक आपयलें. ताच्या कोणा बापायच्या साकराक आपयलें. पूत इल्लो साकरा बरी जियोंक, पूण साकराक आपयलें, सर्वेंटाक आपयलें. आपूण तो म्हणालो, वेगीं वसा आनी आसल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया. फस्ट ताणें कालें काम केलें. पळय सांगा म्हाका, दोगलो कित्याक न्हेसल्लो? आं, दोगलो कित्याक न्हेसयलो म्हळ्यार ताचें वस्तूर आसलें तें सगळें मांडदामचेंच आसलें की गुर्तू ना. पूण ताका उत्तीम दोगलो, उत्तीम म्हळ्यार सगळ्यांचे वरनी बरो. आतां थंय इस्रायलांत आनी दुदेवानी पुरो कालें करतात म्हळ्यार एक एक तांचे कडेन हें आसता, वस्तूर आसता, ते एक एका फंक्शना प्रमाणे न्हेसतात ते. तशें ताणें थंय पुरो रिती ताणें नियमां रद्द केली आनी ताणें म्हणलें इमिडिएट आसल्यांतलो उत्तीम दोगलो. पूत घरा येता, तांणी ते दोगले तांणी एक एका प्रोग्रामाक फंक्शनाक तांणी तशें न्हेसचें वैगी. तांतलो उत्तीम म्हळ्यार ताचे वयर थंय नियमानांत नियम कंप्लीट मोडलें ताणें बापायन. आनी ताका उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटांक मुदी घाला, मुदी आनी पांयांक मोचे घाला. आतां मोचे घाल्याक, मुदी घाल्याक सांगा म्हाका. जुदेवांत एक हें आसा, मुदी म्हळ्यार ल्हान भुरग्यांक इमिडिएट ते मुदी घालतात आनी ती मुदी आसा पळय ती व्हड व्हड भुरगो वाडटाना ताका हें करतात, म्हळ्यार चेंज म्हळ्यार ती व्हड व्हड करतात. तशें मुदी म्हळ्यार इज ऑथोरायज्ड, आमच्या फॅमिलीन तो ऑथोरायज. ताणें खंयची डिसिशनां आनी फायनान्स ताणें हँडल करीत. मुदी म्हळ्यार ताका अधिकार. ताका ताणें बापायन अधिकार दिलो आनी ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाले. मोचे एक्चुअली हातूंत मोचे म्हणून आसा, तातूंत इंग्लीश बायबलांत सँडल्स म्हणून कितें आसा. म्हळ्यार थोडे हें आसा जुदेवांत ताणें घरा वानो घालतात. ते वानो म्हळ्यार तांचो एक अधिकार आनी फुल्ली ते ड्रेस्ड अप, म्हळ्यार खाली बॅर आसना, ते खाली आसना तांचे पांय. तो एक तांचो मान, तांचो गौरव. आनी तशेंच आमी अशें सांगचें जाल्यार ते एक प्रोटेक्शन पांयाक. ताणें सगळें ताणें फाटीं दिलें. आतां सगळें विबाडल्याक सगळें फाटीं दिलें. तरी आमकां देव कालें करता. आमी पातकान पडोवन पयस गेल्या उपरांत आमकां देव कालें करता. तो आमकां राखोवन रावता आनी आमी केदाळा पाटी आयल्या ओंगी त्या दाळा आमकां हें पुरो सर्व आमी कितें होगडायलां तें पुरो आमकां पाटीन दिता.
देव आमकां आमी संवसारांत आमी कशें चिंतता देव तशें चिंतिना. कित्याक म्हळ्यार देव आमकां ताचीच भुरगीं म्हणून लेखता. पूण आमी पातकांत पडल्या उपरांत आमी काळोखांत वचून आमचीच जिणी विबाड करता. त्या खातीर आमकां पयलेंच आमी केदाळाक पातकांत पडोवन आमी नासाक वयच्या पयलें आमी फाटीं आयल्यार आमकां सर्व अधिकार आनी ताची पदवी आमकां दितात. (23) वयर कर सिस्टर. सरबेसो एक पडको हाण मारा आनी खावन जेवन गम्मत करया. कित्या हो म्हजो पूत मरण पावलो तो आतां जिवंत जाला, सुकोवन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. प्रेज गॉड. सिस्टर सकयल करा पण आतां सरबेसो एक पाडको. सरबेसो पाडको म्हळ्यार कालें सराप खंयच्यान आसता? नाही पाडो वय करेक्ट पाडको. आतां सराप खंयच्यान आसता? हेल्दी पाडको आसा जाल्यार हेल्दी ब्रीड आसा जाल्यार मात्र तातूंत सराप आसता. वयगी आतां बागोन हाडल्यार पुडपुडीत कित्याक म्हळ्यार तांतूय ताणें बऱ्यांतलो बरो विंचून सांगला. आनी आमी जेवन गम्मत करया. ताणें जेवन गम्मत करया म्हळ्यार फेस्ताचो जाबाजो म्हूण सांगला सकयल न्हय. फेस्ताचो दाबाजो म्हळ्यार कालें खाली घरच्यांक मात्र गी सगळ्यांक आपोवन. तरी देव आमी पातकांत पडोवन आमी तशें जावन पाटी येतना सर्गाराजान कितलो संतोश जाता म्हणून पळया. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. त्या खातीर देवाचें मन आसा पळय तो आमचो खरो बापूय. आमचे आवय बापूय एका टायमाक विसरतीत जावंक पुरो, पूण आमचो बापूय आमकां केदाळाय आमचो बाप केदाळाय आमकां विसरचो ना. आमी भुरग्यांक आमच्या स्वार्थाक आमी विसरोंक पुरो, पूण देव आमकां केदाळाय विसरचो ना. आमी केदाळा आमी पातकांत पडटा. आमचे कडेन देवाचें उतर आसा, आमचे कडेन देवाच्या उतराची समजणी आसा. त्या दाळा मात्र आमकां पाटी येवंक जाता. नाजाल्यार आमी संवसारांत सगळ्या फाटल्यान वचून आमी फिनीश जाता. जेजून आमकां सर्व ताणें लास्टाक संपदलें म्हळें न्हय. सकडी आनी कांय करूंक ना. ताणें संपदलें म्हळ्या उपरांत आमकां सर्व ताणें आमकां सर्गाराजाक आमकां वचोंक वाट करेक्ट नीट करून दवरल्या. पूण आमकां कितेंच गोत्तू ना. आमी सवयेचे क्रिस्तांव. आमी थंय वेता, हांगा वेता, सकडी कडेन वेता आनी देवाक मानवोवंक आमी करता. आमी थंय कॅन्डलां पेटयल्यार देव मानवता आनी थंय आमी डोनेशन दिल्यार आमी देव मानवता आनी आमी दुबळ्यांक हेल्प केल्यार देव मानवता म्हणचें बेश्टें.
आमचेच की आमचें जिवीत आमी सामा करिनासतना आमी ही कामां केल्यार आमकां कितेंच तसो फलितांश येना. आमी चिंतां आमकां समजणी आसा, आमकां एज्युकेशन आसा, आमकां बुदवंतकाय आसा, आमकां एडवायजर आसात, आमकां लॉयर्स आसात, आमकां आनी कोण आसा. लास्टाक आमकां कोणी ना. आमी एकसुरे जाता. एकसुरे जातना आमी कालें करता. आमचे कडेन कोण आसता सांगा? एकसुरे जातना आमचे कडेन देव कशें आसचे? आमचे कडेन देवाचें उतर आसा. आमचे कडेन देवाचें उतर ना जाल्यार आमी कितेंच करूंक शकना. आमकां एडवायस दिवंक मस्त आसता, कोण्णी ना आमकां. आमी एकसुरें जातना आमकां कोण्णी ना. त्या खातीर कितलो की लोक एज जाता जातना खंय खंय आसता. जिनी पाड करून आनी कालें करून कुटाम नासतना देवाच्या उतरांची समजणी ना. देवाचें उतर आमी आमच्या जिणयेंत कार्यारुपाक हाडिना. आमी काळोखान सोलोवन आसा. काळोखांत आशिल्लो मनीस उजवाडाक कांटळटा. ताणें उजवाडाक येचें जाल्यार ताचें मन परिवर्तन जायनासतना तो येवंक सादत ना उजवाडाक. त्या खातीर आमी देवाच्या संपर्कार केदाळाय आमी आसाचे. कोणी ना ब्रदर थंय? आतां जॉन 15:7 घाला ब्रदर. तुमी म्हजे तें रावशा जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमचे तें रावती जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आतां आमी देवा थंय कशें रावचें? उतरान. आनी म्हजीं उतरां तुमचे थंय रावतात जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय मागयेत. आमकां देव आमी मागाचें म्हणून ना. आमी देवा थंय संपर्कार आसा जाल्यार आमी इसार नासतना देव आमकां फावो करता. आमचे काळजाचे अत्रेक सुमेत तो जाणा. आमकां कितें जाय ताका पयलेंत गोत्त आसा. ताका गोत्तू नासलें जाल्यार संवसार रचतना आमकां तो पयलें धडतो आहलो मागीर संवसार करतो आहलो वैगी काळोखान धडतो आहलो. त्या खातीर आमकां उजवाडाचीं भुरगीं करून धाडल्यान ताणें आमकां सक्कडी दिवन ताणें आमकां धाडलां. त्या खातीर आमी केदाळय देवाच्या सांगातपणांत आसा जाल्यार मात्र आमी जियोंक जाता. आयजाया 43:18 काडा. पुर्वी कितें घडलां
तसो उगडास करिनाकात. आदी कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. पूर्वी कितें घडलां आमी पथकांत आसा म्हणून, आशिल्ल्या म्हणून चिंतून चिंतून तेंत आमच्या मतीन चिंतून आमी कशें जाता. पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाकात. आदीं कितें केलां तें मनांत हाडिनाकात. पळया हांव एक नवें कार्य करतां, आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां तें दिसना काय? वय वय. ब्रदर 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 वय वय. अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां, सुके करडे बुयत न्हंयो उपजयता. रानवट ना पुरो प्रेज गॉड. पळया हांव एक नवें कार्य करतां, आतांच तें उजवाडा येता. केदाळ आमी देवा थंय पाटी येता, आमी उजवाडाक येता. तेदाळ आमचे थंय देवाची बेसांवां आमकां येतात. आमी पाश्चात्ताप पावनासतना आमकां येवंक साधना पाटी वैगी. तरी उजवाडा येता तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करतां. अरण्यांत म्हळ्यार अरण्य कशें आसता? रान. तातूंत रस्तो करचें म्हळ्यार कशें? रस्तो करचें म्हळ्यार आमचें सगळ्या मेळेपणांत आमी भरल्या थंय एक नवी वाट करता. आमी खोट्यापणान भरिल्ल्या थंय आमकां नवी वाट करता, नवो उजवाड दाखयता. सुके करडे बंयत न्हंयो उपजयता. तुज्या जिवनांत कितेंच नातल्लें, आमच्या जिवनांत कितेंच नातल्लें, सगळें ड्राय जाल्लें, मारुभुमी बरी जाल्लें आमचें जिवीत, तें न्हंयो उपजयता. आमी देवा थंय पाटी येयल्यार आमकां कितें पुरो जाता पळय. पूण आमी पाटी येता ओंगी नांगी तें तुमचें वयर आसा वैगी. त्या खातीर आमकां शिकोवण मेळ्ळ्या, त्या शिकोवण्या प्रमाणे आमी आसा जाल्यार आमी खंडीत पाटी येवंक आमी पाटी मुखार पळयना वैगी. आमकां खंय आमकां पाड म्हूण बगता. आमचें अंतस्करण, आमचो पवित्रत्व आमचे समेत आसा, मजतदार आमचे समेत आसा, तो आमकां कन्विक्ट करता, तूं हें करताय सूख म्हणून, तूं पाटी वच. रोमन्स 8:1 आनी लास्ट. तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. पळया आमी केदाळा पाटी येता, आमी केदाळा पश्चाताप पावून पाटी येता. आदलें आमी विसरचे. आमी आदलें विसरल्या उपरांत आमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतेल्यांक, जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेतेल्यांक मात्र गुन्यांवकार. तो पातकी म्हणून ताका देव पातकी म्हणून वलायना. तुवें सूख केल्याय, तुवें तशें केल्याय, अशें केलां म्हणून देव सांगना तुका. आमचें चिंता बदलल्या शिवाय आमी कितेंच करूंक साधना. आमचो पश्चाताप म्हळ्यार आमी चिंताप बदलूचें वैगी. त्या खातीर आमी पश्चाताप पावचें आनी भावार्थ दोनी सांगाता आमी चलाचे.
भावार्था विशयी मुस्तू शिकवण मेळ्ळ्या काल तावन आज पुरा. त्या खातीर पश्चाताप आनी भावार्थ हे दोनी आमी सांगाताक आनी घेवन वचाचे. ते दाळा मात्र आमकां देवा सोवें जियोंक कांय प्रॉब्लेम ना. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. कोणी थँक्स गिवींग प्रेयर म्हणटात गे. हरगां बापा, हरगां जेजू क्रिस्ता, हरगां पवित्र आत्म्या, आतां आमी देवाच्या उतरांत कशें पश्चातापावचें. आमचें आदलें सैम आसलें आनी आतां आमी हांगा आसलीं सदां फातयेता देवाच्या उतराक आयल्या आनी आमचें आदलें सैम आतां परत उडास काडनासतना नव्या जिविताक येयचें जाल्यार आमी आमचें चिंताप बदलीचें. ते दाळा आमी चिंताप बदलिल्ल्या सांगातास भावार्थान तिगट जायचें. भावार्थ येवसो संवसाराचें जैत व्हरचें म्हळ्यार आमचो भावार्थ आमकां देवाच्या उतरांत मात्र मेळटा. संवसाराच्या उतरांत भावार्थ ना, भें उपजाता तें. आनी एक वेचीक पूत आपूण सुकोवन गेलो, बापय तावन तो मेकलो जावन पयस सोसून परत तो फाटीं आपलें सूख वळखून तो फाटीं आयलो आनी बापान ताका कशें मोग दिलो म्हणल्यार आमी ह्या उतरां मुखांत वेचीक पुताच्या ह्या ओपारी मुखांत आमी सविस्तार रितीन ह्या भावा मुखांत आमी समजल्या. आनी आमकां अर्थ बरीत रितीन ह्या भावान उतरां विणून आमकां तें आमच्या समजणेचे दोळे उक्ते केल्यात. आतां आमकां एकच आसात, आमी खंय सुकोवन पडल्यार थिंतोन परत उठोवन नव्या जिणेक वेंग मारची आनी तेच बापाच्या मोगांत एक जावचें. आनी कितें आमकां बापान तें तयार करून दवरलां तो नवो दोगलो आनी आमकां अधिकार म्हणल्यार मुदी आनी तें प्रोटेक्शन म्हणल्यार तें पांयांक मोचे तें घालून आमकां त्या सर्गींच्या जेवणांत आंज तें व्हरते सर्गींच्या त्या 10 बाजांत व्हरतो संतोश आमी भोगचें. ह्या संवसारांत भोगचें भाग देवान आमकां फोव केलां. हें सगळें आमच्या भावार्था मारिफातच आमी जोडून घेता. जेजू हें आमकां सत तुवें उगडापें केल्ल्या खातीर हांवें तुका अर्गां दिता. हें मागता जेजूच्या नांवान. आमेन, आमेन.